गुजरात महिला मंडळ हें खूब वर्सां आमी बाजार डे करतात आनी बरे भशेन करतात बरे आनी तेंकां तें बरी आसता तांकां हेजी फुडली वर्सां बरें हेजे बरें जावचें हें हांव तांकां शुभकामना बाजार डे निमित्यान तांकां शुभकामना। ज्ञानेश्वरी गुरुदत्त महिला मंडळ कितली वर्सां सातत्यान बाजार डे सेलिब्रेट करतात आनी एक्टिविटीज जायते आसा तेंच्यो तेतून भितर बाजार डे एक तेंगेलो म्हत्वाचो दीस आसता दिवाळेचे पयलें चवथीचे पयलें हो करतात आनी एक क्रिएटिविटी आसता आनी प्रत्येक बायलांक आपले कितें तरी करून दाखोवपाची एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी तातूंत सेल जाता आनी तेतूंतल्यानय ते कमयतात आनी हेणे करून तांकां इवन कोणा बाजारांत शॉप घालपाची संदी मेळटा पेडे हांगा ते विकून ताका पेड्याची मास केली ताणें पेड्याचो ताणें बिजनस स्टार्ट केलो तेतूंतल्यान ताका खूब प्रोत्साहन मेळिल्लें आसा ते भशेन हे सगळे बाजार जो पळय कितें करतात ही महिला मंडळां तांकां तेतूंतल्यान प्रोत्साहन मेळून तेंगेली उदरगत जाता आनी आमकांय बऱ्या पडटा कितें तरी येवन हांगा आतांची बायलो घरा कडेन सगळें काम करतली अशी नेवऱ्यो 10 भशेन पदार्थ कांय कोण करनात हे 10 भशेचे पदार्थ आमकां हांगा घेवन आमचे मेज सोंपोवपाक मेळटा दिवाळे दिसांक ताका लागून हांव तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी अशेंच तेणी तेजेर बरें हें करचो आनी हांव म्हणटा तांकां 2 दिसांचो तेणी उत्सव करचो अशें म्हणून हांव तेंचेर मागता आनी तांकां चडांत चड देव बरें करूं। ज्ञानेश्वरी गुरुदत्त महिला मंडळाची अध्यक्ष आमी आज बाजार डे करपाचो आमची बाजार डे 15 वर्सां जायताली हें 15 वर्सां नंतर हो प्रेजिडेंटशीप म्हाका मेळ्ळी आनी हांवें हो सुरू केलो। जसो दिवाळे पळय तुमकां फराळ तरे जाय पडटा लोकांक ते प्रमाणे सगळ्यांनी सगळें शेव चिवडो लाडू सगळे तरेचे बाजार आकाशजी हें तें सगळें लोकांनी हाडून हांगा बाजार डे स्टॉल घातली आनी आमी तांकां प्रोत्साहन दिलें की भितर तरेचे घालात इतलो आनंद जालो हें पळोवन की आमकां अशें दिसलें आमकां बरें दिसलें सगळीं बायलां बिलां पळोवन आनी आमकां अशेंच हें मुखार बरें बरें करपाक मेळचें तरी आमी तरेचे आमी महिला मंडळाचे हेका प्रत्येक सणा एक वस्तू करता आमी कोण पुरणपोळी करतात तिळांची लाडू करून दितात आनी कितें करतात 1 मिनट भितर आमगे हें खपता कित्याक घरगुती म्हणटा हें सगळ्यांक आवडटा आनी आमकांय तें बरें दिसता करपाकूय उत्साह दिसता 8 किल पयलीं करताले तेजे आमी आतां 15 किल वाडयले तरी आसतना पगार जाता अशें आमचें हें चलत आसा आनी असो आमी बायलांकूय बरो एक गायनाचो आमी शोक आसा तांकां गायनाची एक महिला मंडळाची गायन काडून तांकां शिकोवन तांकां मागीर मुखार काडटात तशेंच आमी अशें कितें कितें प्रोग्राम करतात आमचो प्रत्येक वुमन्स डे करतात महिला दिन करतात ज्ञानेश्वरी देवीची पुजा करतात अशें सगळें महिला मंडळ एक जावन आमी नांवां बिवां घेवन बरी आनंदीत आसतात अशेंच प्रोत्साहन म्हाका दिवन हांव हेज्या बरें करून दाखयतलें। हांव विंदा रायकर ज्ञानेश्वरी गुरुदत्त महिला मंडळाचे सेक्रेटरी शकुंतला रायकर त्याच्या खातीर आमी सगळीं जाणां कमिटी मेळून बाजार डे करून हाडटा लास्ट 5 आनी हे 6वें वर्स 7वें वर्स म्हणजे आमी नवे हें जाल्ल्याक आमी हें सगळें घडोवन हाडटा आमची सगळी बायलांक प्रोत्साहन मेळटा ह्या बाजार डे खातीर कित्याक ती चडशी हांगाच तांकां एक प्लॅटफॉर्म सो मेळटा आपले बाबा कितें हातान केल्लें खपोवपाक तांकां खूब उमेद येता आनी तेंचे आतां अशें जालां की आतां ह्या वर्सांनी 5 वर्सां तांकां सगळ्यांक अशी पब्लिसिटी मेळिल्ली आसा की तांकां आतां सगळ्या लोकांक कळ्ळें आसा आतां बाबा आमी कितें तरी करतात म्हणून आनी आमकां ह्या दैवन्य समाज ह्या दैवन्य भवन आसा न्ही तांचो आमकां खूब आदार आसा कित्याक तांणी आमकां हांगा फ्री असो हें आमकां बाजार डे करपाक कसलें फंक्शन करपाक सगळ्या फाटली सगळी कमिटी म्हण पयलींची म्हण आतांची म्हण सगळ्यांनी आमकां प्रोत्साहन केल्लें आसा आनी हाच्या मुखारूच ते आमकां दिता हे तेंचे हांव खूब आभार मानतां आनी
आनी हेज्या मुखारू आनी नवीन हें करपा खातीर सुद्दां आमकां हेजेर प्रोत्साहन मेळटलें हें आमकां सगळ्यांक देव बरें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.